विषय आसा तो म्हणजे PWDचे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकर हांकां परत परत मेळपी एक्सटेन्शनां आनी आतां तर तांचे 4थे फावट एक्सटेन्शना खातीर तांणी घातला. सो ह्या सगळ्या विशयाचेर एक उद्रेकाची भावना ही सगळ्यांच्या मदींच आसा की परत परत एक्सटेन्शनां ही कित्याक जातात त्याच मनशाची आनी ह्याच अनुशंगान आमी आयज हो संवाद सादतात. म्हाजे बरोबर आसात सगळ्यान पयलीं जॉन नाजारेथ सर, जे गव्हर्मेंट असोसिएशन एम्प्लॉय असोसिएशन आसा ताका खूब तांच्यांनी वर्सां रिप्रेझेंट केला आनी हो विशय ते सातत्यान मांडटात की गव्हर्मेंट सर्वंटांक जी एक्सटेन्शनां मेळटात ती ताजे आड. आनी दुसरे म्हाजे बरोबर आसात ते म्हणजे नितीन नेवरेकार सर, जे चीफ इंजिनियर आसात PWDचे रिटायर्ड आनी ते ह्या चर्चेन आमच्या वांगडा वांटेकार जातले. सर सगळ्यान पयलीं जॉन सर तुमचे कडल्यान हांव सुरवात करतां. ही जी एक्सटेन्शनां चल्ल्यांत सरकारी अधिकाऱ्यांची परत परत एकदां जालें परत दुसरे फावट परत तिसरे फावट अशे तरेन ही एक्सटेन्शनां जाल्ल्या कारणान सरकारी कर्मचाऱ्यां मदीं किंवा बऱ्या ऑफिसरां मदीं कितें भावना आसा? तुमी इतले वर्सां हो विशय लावन धरला, तुमी लागींच्यान हो विशय हाताळटा. नमस्कार. आनीक पयले सद्याक विश्वनाथ तुका देव बरें करूं, तुवें म्हाका आपयलो म्हणून. सांगचें म्हटल्यार पळय, तुवें नोटीस केलां आसतलें आनी इवन गोंयचे जनतेक खबर आहा, सगळे गव्हर्मेंट सर्वंटूय जेन्ना ते हांव गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज असोसिएशनाचो अध्यक्ष आसतना तेणी पळयलेलें. हांव कसो तो डिसग्रेसफूल फेलिसिटेशन म्हणून प्रत्येक एका गव्हर्मेंट ऑफिसराक जेन्ना एक्सटेन्शन मेळतालें ताका तो वचोन ताका एक नाल्ल आनी एक शॉल घेवन आमी ताच्या ऑफिसा लागीं वयताले आनी ताका अशे लॉज कशे करताले. आनी अशें करून न्हू जायते बरे बरे लोक सोडून गेले. सांगचें म्हटल्यार एक ऑलांदो म्हूण हिंगा डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चरान आसलो, तेणें सोमती आपल्याची चावी लेकून धाडून दिली आनी तो कॅबिनान आनी भितर लेकून सरोंक ना. आमी प्रोटेस्ट केले उपरांत मागीर एकलो वो लक्ष्मण म्हणून चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर आसलो, तेणें तेच भाशेन सोडून दिले. तो आनीक एक्सटेन्शन नाका म्हणूंक लागलो, ते लॉस करता ते आपल्याच्यान सोसूंक जायना. मागीर एकलो डॉक्टर बेंजामीन ब्रागांझा म्हणून एनिमल हजबंड्रीन आसलो, तोय तसोच सोडून गेलो आनी एक्सटेन्शन नाका म्हणून. आतां तांकां आमी गोंयकारांनी म्हाका दिसता इवन एसोसिएशन जरी तर तशें करिना जाल्यार गोंयकारांनी तशी लॉस करची पडटली. कित्याक अशें केलें की ना डावन द लायन पळय, इन द लायन ऑफ प्रमोशन कोण कोण पळय आहा तितल्यांक सगळ्यांक इफेक्ट जाता. अरे हेका लागून म्हजे प्रमोशनल एवेन्यूज कित्याक ब्लॉक जावंक जाय? सगळ्यांक तो ड्यू न्हू. आनीक ती एक रिटायरमेंट एज फिक्स केल्ली आसा. आनीक आतां तर हांवें पळयलां, तुका सांगचें म्हटल्यार जे जे पळय एक्सटेन्शन दिल्या तेंकडच्यान वायट कामांच करून घेतलेली आसा. सांगचें म्हटल्यार आतां राजेश नायक जो एक्स आमचो चीफ टावन प्लॅनर आसलो पळय, तेजे कडच्यान तेणी हिल कटींग हें तें करून सगळें घेतलें आनी अल्टिमेटली ऑन द एक्सटेंडेड पिरियड पळय आसलो तेजे लास्ट डेक ताका सस्पेंड केलो. ते मागीर सांगचें म्हटल्यार दिलीप के हमरसकार, एक्स डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स, सत्यवंत तलवटकर म्हूण पयलो गोंयचो ST कम्युनिटीचो डायरेक्टर जावंक शकतालो आनी ताका तेणें डिनाय करून हाका एक्सटेन्शन दिलें. आनी सत्यवंत तलवटकाराक फकत 5-6 म्हयने मेवतिलेली सर्वीस, पूण तेणी ताका डिनाय करून ताका तो मागीर हायकोर्टान गेलो. हायकोर्टान गेला म्हूण आमचे एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म डिपार्टमेंटान स्पेशल एक पोस्ट क्रिएट केलो डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स सावथ म्हणून आनी ताका थिंगासोर घातलो. आनी तो जेन्ना रिटायर जालो 5 म्हयन्यांनी वो 6 म्हयन्यांनी सत्यवंत तलवटकर रिटायर जालो, तो पोस्टूच लॅप्स केलो. एक कितें चलयलां गव्हर्मेंटान. मागीर दिलीप हमरसकाराक 5 इन्क्रिमेंट दिल्ले तेणी. ते 5 इन्क्रिमेंट फर्स्ट 5 स्पेशल इन्क्रिमेंट म्हणटा. म्हाजे लागीं ऑर्डर आहा ही पळय, हांव घेवन येयला ही पळय ऑर्डर आहा. हे ऑर्डरींतल्यान ताका 5 इन्क्रिमेंट दिले. फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा अशें तेणी 5 इन्क्रिमेंट एकाच मनशाक दिले आख्ख्या गोंयांत. सत्यवंत तलवटकारान म्हटलें आपल्याकूय ते एंटायटल आहा, तेणें एप्लिकेशन केलें, ताका आजून पासून मेळोंक ना. आतां थिंगा ट्रिजा म्हूण डायरेक्टर जाला, ट्रिजा फेर्नांदीस, ताका मेवल्या कितें तें हांव नको, कित्याक म्हाका ते कडेन बसवास जावंक ना. पूण सत्यवंत तलवटकारा कडेन हांव कॉन्टॅक्टान आहा, ताका मेळोंक ना. म्हणजे सरकार आपल्याक जाय तसो कारभार करता, जाय तशे पोस्ट क्रिएट करता आनी कोणाकूय थंय घालता, परत ते लॅप्स करता, अशे सगळे भानगडी चल्ला. अशेंच चल्लां. कित्याक आनी भुरग्यांकूय आपल्याचो एम्प्लॉयमेंट मेळपाचो पळय अनएम्प्लॉयमेंटूय वाडला गोंयांत. गोवा इज नंबर 1 अनएम्प्लॉयमेंट. नितीन सरान आतां सांगलें कितें चल्लां तें. तुमचें तर पॅरंट डिपार्टमेंट PWD आशिल्लें आनी जें सगळ्यान सद्या वादान आसा तें एका मनशाक लागून, तो म्हणजे उत्तम पार्सेकर, प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर. तेणें आतां 4थे फावट आतां एक्सटेन्शना खातीर हें केलां.
तुमी कितें सांगशात ह्या PWDच्या सगळ्या कारभाराचेर आनी PCF हो जो आसा PCE ताजेर, आनी तुमचो एक्सपिरियन्स कितें PWDन भितर? कारण तुमी चीफ इंजिनियर म्हणून रिटायर जाल्या, सो तुमी एक हाय पोस्टार आशिल्ले, तुमी जावपाक पावले ना कितें PCE? नमस्कार. आमच्या नेने बाबा देव बरें करूं म्हणटा म्हाका आपयले कारणान उलोवपाचें म्हणल्यार PWDचेर, कित्याक म्हजेंच पॅरंट डिपार्टमेंट आनीक वायट अशें उलोवप न्ही, पूण एक एकदां पोट तिडक म्हणून येता. आमचें जनरली कितें आसा, आमकां एक डिग्री इंजिनियर जालें की 7 ते 8 वर्सांनी प्रमोशन मेळपाक जाय. म्हाका फर्स्ट प्रमोशन मेळ्ळें म्हणजे म्हजे बॅचीक 18 वर्सांनी. बाकीच्या आमचे थोडे म्हजे बॅचीचे फाटले आशिल्ले तांकां मेळ्ळें 21 वर्सांनी. म्हणजे तांचे आमी 23-24 वर्सांचे जॉयन जाल्ले म्हणून तांचे अर्दे वयर आयुश्य फक्त एकाच प्रमोशनाक गेले. थोडे बावडे ऑलमोस्ट 8-10 दिसांक जाले आनी रिटायर जाले. अशी परिस्थिती आसा. कित्याक ही म्हणजे एक म्हणजे हें प्रमोशनां एक PWD अशें हें आशिल्लें की पोस्ट खाली जाले की रोखडेच बाबा काडिनाशिल्ले, मागीर एटलिस्ट वर्सान तरी बाबा प्रमोशनां काडपाक जाय आशिल्लीं, तें काडप ना. जेन्ना आपलो मनीस कोण फुडें पावता, लागीं येता तेन्नाच काडप, ना जाल्यार तुवें ताजे कोणाचे पांय धरप पयलीं आनी मागीर तो बाबा पत्तून, ना जाल्यार पॉलिटिकली हें प्रेशर हाडप, करपाचें, पावर हाडप. हाडपाचें अशें करून हें करपाचें. हें एक वायट पायंडा आसा. आनी तातूंत जनरली कितें आसता, फॉर एग्जांपल आतां हो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर, हो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर जाल्लो 16. आज खंयचेच तुवें फाटले प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर पळयशात, तुमी म्हणून रेगो पळयात, दत्तप्रसाद बोरकार, मागीर आमचो नंबियार, कळ्ळें, सगळे अशे फाटले फाटले आशिल्ले पळय न्ही, जागीरदार, हांकां एक 2 ते मॅक्झिमम 2 ते 3 वर्सां मॅक्झिमम, कळ्ळें, आनी तांचे वयर तांकां मेळूंकूच ना. कित्याक आनी ताणें कोणाक एक्सटेंशनूय तेन्ना दिवं नाशिल्लें, म्हणून रेगुलर प्रमोशनां जातालीं. आतां हो पार्सेकार म्हज्या जस्ट 1 वर्स सिनियर, कळ्ळें. आमी TA तेन्ना तो जालो, कळ्ळें. ताज्या सिनियर जे आशिल्ले तांकां सगळ्यांक बायपास करून हो SE जालो, कळ्ळें. SE जातकीर CE जालो इमिजिएटली. जी रेगुलर सर्वीस लागता ती काय ताणें केन्ना कंप्लाय केली ना, कळ्ळें. आनी समहाव ही बिकेम PCE इन 2016. जो तो PCE आसा आतां सादारण 8-9 वर्सां आसा, थंयच PCE म्हणून आसा. कितलीं वर्सां. मागीर कितें जाता, एकदां थंयच उरले की ना बाकीच्यांचे भयंकर अन्याय जाता. फॉर एग्जांपल हांव CE जालो जस्ट एक हांव ऑगस्टान रिटायर जावपा आशिल्लो. 20 तारखेक ऑगस्टाच्या काय 21 तारखेक हांव CE जाला. म्हणजे तशें पळयल्यार हांव 8 दिसांक CE जाल्लो. एक्चुअली वी आर एलिजिबल. अशे आमचे कितलेशेच भुरगे, हुशार भुरग्यांक सो अशें अन्याय केला. जाला म्हणटा तुमी तुमचेच PWD तुमचे पॅरंट डिपार्टमेंटान. हय. तुमी आनी कितें कोण सांगशात अशें जेंचेर अन्याय जाला, जे बाबडे खरेंच डिजर्विंग आशिल्ले? न्ही, कितले आसले आमच्या हातून वेरेकार म्हणून एक आशिल्लो, जो ताजे परस सिनियर, कळ्ळें. मागीर शिरडारकर म्हणून आशिल्लो, तोय सिनियर आशिल्ले. ती बॅचूच सिनियर आशिल्ली सगळी. तांकां प्रमोशन मेळना, कळ्ळें. म्हणजे चीफ इंजिनियर सुद्दां तांकां लेट मेळ्ळें. दे हॅव टू वर्क अंडर हीम, कळ्ळें. आनीक अशें आमच्या वेळा बॅचीचे खूब आसात की तांकां बोड्यांक जावनूच रिटायर जावचें पडलें. अशें आमचे कडेन थोडे M.Tech जाल्लो भुरगो आशिल्लो, कळ्ळें, शंभू मालवणकार म्हणून. इज अ इंटेलिजंट भुरगो, पूण तो बावडो ताजी परिस्थिती पळयल्यार जस्ट एक 6-7 म्हयन्या जालो आनी रिटायर जालो. आनी हांगा डिप्लोमा आशिल्ले ते CEच्या पोस्टार वचून बसले. दिस इज इनजस्टीस न्ही. इनजस्टीस. सो हें डिमोरलायज करपी सगळे मात तरी विचार करपा जाय आशिल्लो. डिप्लोमा इंजिनियर SE जायनासतना MD कसो जावंक शकता सिवरेजीचो, आनी पगारूय बी हाजो CEचो. वॉट इज दीस? म्हणजे कोण विचारना म्हणून कितें हम करे सो कायदा. दीस इज व्हेरी बॅड. कित्याक तुमी आतां पळयशी न्ही, आज काल आतां 64 सुमार भुरगे आतां इंजिनियर आमचे कोर्टान गेल्या. हे कित्याक खतखत्ताला हांकां, कळ्ळें. तो स्फोट जाला आतां तांचो. पयलीं कितें जातालें, सगळेच भिताले आनी ड्यू टू पॉलिटिकली इंटरफियरन्स कोण ती हाका वचना, फाल्यां सकाळीं म्हाका ट्रान्सफर करून काणकोण उडयलो, म्हाका आनी हे भयान बावडे थोडे जाण ओके आसूं पाड पडूं अशें म्हणून अन्याय सोंसताले, पूण आतां तें जायना. आतां सोंसूं नाका. आतां हो स्फोट जातलो, जाला हांव तुका सांगता, कळ्ळें. आनी जी आतां ती हरेरावी आसा पळय न्ही, इट इज बिहायंड कंट्रोल.
सो तांणी जशें सांगलें की आतां सगळे खतखत जी आसा ती तयार जाल्ली खास करून हे PWD म्हणून हे आतां प्रमोशनां जाता आनी कितें जाता हाचेर हरशी डिपार्टमेंट खंयचो कंट्रोल आसपा जाय कोणें हें सगळें पळोवपा जाय फॉरेन म्हटल्यार डिपार्टमेंटल हेड आसता तेणें आपल्याचेर डावन द लायन कित्याक तो एक बापूय हे नदरेन ताका तेजो स्टाफ पळयता पूण जेन्ना एक्सटेंशन मेवलें न्हू तो आपल्याची मर्याद पासून वगडायता कित्याक लोक ताका रेस्पेक्टान करिना कित्याक तेंची तो सगळ्यांची प्रमोशनां डावन द लायन हें करता न्हू आनी इवन यूथ पळय हा अनएम्प्लॉयड यूथ तांकां हें कित्याक जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज कित्याक डिनाय करपाची आतां ते म्हटलां आमच्या नेवरेकर बाबान तेजेर हांव एक एड करतां थिंगासर एकलो संतोष बिमेगौडा म्हण आहा इंजिनियरींग ऑफिसर म्हण ताका ताणें प्रमोशन दिलां पयरूच पेटिशन फायल केलां नरेश हेदे यशवंत मापारी अरविंद सावयकार आनी अरविंद पैंगीणकार म्हणून हेणी कित्याक दे वेर सिनियर टू हिम आनी ताणें कितें केलां ताका प्रमोशन दिलां तें दिलां ताका कॉन्ट्रॅक्टर्स लायसन्स दिवपाक ताका क्विड प्रो कोन हो खंयचो तरी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट आहा आनी आमी वयता थिंगा तेंच पळयलां हे पळय रिटायर्ड पळय एक्सटेंशनाचेर आहा बादामी आहलो WRDन ताणें आमची गोंयची मादय आमची गोंयची लायफ लायन हाचें कितें केलें तें सगळे लोक जाणा तुमकां खबर आसतली विवेक कामत एक डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशनान डायरेक्टर म्हण ताका हें केलें एक्सटेंशन दिताले ताणें हे पळय म्हाजे कडेन लिस्ट आहा कितले पोस्ट ताणें लॅप्स केलेले इतले पोस्ट लॅप्स केलेले इतले पोस्ट वेकंट दवरलेले हे गोंयचे भुरगे कामाक लागतले असले न्हू कितले पोस्ट आसा सर हे पळय तुका टोटल नंबर टोटल आमी करूंक नासलो थोडे सांगचे म्हटल्यार मल्टीटास्किंग 56 पोस्ट वेकंट आनी 46 पोस्ट लॅप्स म्हणजे हे भुरगे म्हणजे जेंका प्रमोट जावन जे एक्सटेंशनां दिता ते तेंचे कामाकूय न्याय दिना म्हणटा तुमी हय ते करिना कित्याक ते कोणाक तरी आपल्याच्या मास्टराक ऑब्लायज करपाक कित्याचें कितें करता मागीर हिंगासर आहा न्हू व्हेकल ड्रायव्हर्स आहा 16 पोस्ट वेकंट आनीक 3 पोस्ट लॅप्स मागीर अशें जायते आहा लोवर डिव्हिजन क्लार्क हे सामान्य टुवेल्थ शिकलेले भुरगे कामाक लागतले 23 पोस्ट ऑफ LDC लोअर डिव्हिजन क्लास क्लार्क वेकंट आणि 5 पोस्ट लॅप्स हे ताणें दिलेले RTI इन्फॉर्मेशन घेवन येयला हांव म्हाजे तोंडाची बात सांगना हे सगळें तुमकां पेपरार मेळ्ळां आनी एक्सटेंशन दिलोलो मनीस जरी तर असो करता तेजी एफिशियन्सी खंय गेली ऑन वॉट बेसीस तुमी एक्सटेंशन दिता तें प्रश्न चिन्ह आहा गोंयच्या लोकांक त्रासान घालपाक हे म्हज्या सरकारा कडेन विचार तर सरकारान सांगचे बाबा एका कित्याक दिले ऑन वॉट क्रायटेरिया यू गेव द एक्सटेंशन टू हिम सो सर तुमी PWDन काम केलां खूब वर्सां CE म्हणून रिटायर जाले ह्या सगळ्या वातावरणाक लागून आयज खात्याची कितें दशा जाल्या किंवा तुमी कितें सांगशात तुका म्हजें फ्रँक ओपिनियन सांगू म्हाका अशें दिसतालें जेन्ना आमी जॉयन जाले PWD एक वालोर कसो आशिल्लो डिपार्टमेंटाक खंय रे PWDन आमकां अशें म्हणटाले आमकां म्हाका याद जाता हांव म्हाज्या बापायक एक दीस दोतोरागेर घेवन गेल्लो बापायक तेन्ना हांव PWDन जॉयन जालो म्हणून एक व्हडलें मागीर ताका दोतोरान तुगेलो चलो कितें करता ताणें ऑफ रिपब्लिकासान इंजिनियर आसा म्हणून वरात ताकाय बरें दिसलें की ऑफ रिपब्लिकासान हो इंजिनियर आसा म्हणून पूण आज परिस्थिती अशी वायट दिसता म्हाका कित्याक मेळिल्लो मनीस PWD मरे चोर मरे तुमी अशी PWDन 70 ते 75% बरे लोक आसा बरे म्हणजे अशें ताणी केन्नाच कोणाचे भानगडीक ना काय ना 75% हांव तुका सांगता अजून पर्यंत पूण हे एक 25% हे आसा पळय न्ही ताणी हे सगळें वाट लायल्या PWDची कळ्ळें तांकां फूल सपोर्ट पॉलिटिशियन्सांचोय आसतात कळ्ळें हांव तुका सांगता म्हणजे थोडे MLAक तोच जेई जाय तोच येई जाय ताका खबर आसता आपूण आनी वाचलें की म्हाका कोण आलेना इस्टिमेट हांव तुका सांगता अशेंच येतात आमकां हांव जेन्ना आसतालो तेन्ना पळयता प्रत्येक कडेन इस्टिमेट आयलो की वायडनींग ऑफ द रोड तशें पळयल्यार आज म्हाका दिसता आमी पळयत न्ही इस्टिमेट करता प्रत्येक रोड आमचो 4 लेन जावपा जाय विलेजींतले सुद्दां प्रत्येक वर्स इस्टिमेट आयलो की 1.5 मीटर वायडनींग 1.5 मीटर वायडनींग एक आमी जेन्ना पळय काडटाले पळय न्ही ताजें ऑब्जर्वेशनां कित्याक गुगलाचेर पळयात तुका लेटस्ट म्हजे कडेन हें आशिल्लें गुगलाचेर हांव पळयतालो तेन्ना काडलें की मागीर म्हाका फोन येताले ते तूं बारीक बारीक घेवन कित्याक बसता रे हे कोणाच्या पॉलिटिशियनांचे ते घेवन बसनाका आनी हांव खूब जाणां कडेन वायट जालो म्हण म्हाका व्हडलें वायट दिसूं ना कित्याक थोडे जाण हांव सुबेज म्हणटालो पूण आय डोंट केअर म्हाका जें मनां दिसतालें कित्याक आमचे गुरू आशिल्ले पळय न्ही तुमकां सांगता आमचो गुरू म्हणजे गजानन पद्मनाभय्या
कळ्ळें, हायली इंटेलिजंट मनीस, Correct. उमेश नायक, कळ्ळें, दॅट यू कॅन के जेम ऑफ अ PWD, आज ना ते आमचे मदीं. तशेंच दत्तप्रसाद बोरकार, कळ्ळें, हाणें आमकां केन्नाच वांकडे म्हणून ऑलवेज यूज टू थिंक अबावट गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंटाचें वायट चोरून केन्नाच करूं नाका. आमकां कितले फावटी ते अशे तापयताले, हें करताले आनी समजून सांगताले हें अशें न्ही, अशें करपाक जाय म्हणून. अशे तरेचे लोक अशे एका तरेचे टायमार आशिल्ले. खात्यान आशिल्ले. आशिल्ले आनी आमकां तेन्ना खूब वी आर प्रावड आमी तांचे अंडर काम केलें म्हणून. आमी शिकले खूब, कळ्ळें, तांचे अंडर काम करून. पूण आज ती परिस्थिती न्ही. आज फक्त तूं चापलुसी करतल्याक चल वालोर. आं, चापलुसी आनी बाबा तेका एक्सटेन्शनां दिवन हें करून घेवप, तें तें करून करून घेवप, घेवप. चुकीचीं कामां करून घेवप. आमी कित्याचेर सायन मारपी न्ही. म्हण आमकां सेन्सिटीव पोस्टाचेर केन्नाच घाले ना अशें. आं, खंय थंय खंयच काम ना, खंय RDNशे कोण आनी पळय म्हाका खंय फरक पडना. हांव खंयीय काम करपाचो बरोबर. आनी खंयीय गेलो ते तुमी म्हाजे खंयच्या डिपार्टमेंटान काडा, देर वॉन्ट बी एनी सिंगल ब्लॅक स्पॉट ऑन माय करियर. Correct. दॅट आय कॅन टेल यू. म्हजे सारके म्हजे बरोबरचे बाकीचे भुरगे आशिल्ले, खरे बरे भुरगे. हे हॅरेसमेंटा खातीर ऑलमोस्ट आमचे 5 CEनी VRS घेतले. खंयच्याच डिपार्टमेंटान तुमी CEनी टॉप बॉसांनी VRS घेतले दाखय म्हाका ऑल ओव्हर इंडिया. कित्याक घेतलें? आतां ते ओपनली सांगिना, पूण ते आमचे फ्रेंड सांगले नाका रे टेन्शन येता, हें येता म्हूण अशें सांगून बोड्यांनी सोडलें. सो असो कारभार असो PWDचो कारभार जाला पूण जे जो तूं सस्टेन करपी म्हजे सारको मनीस आसा तो केर काडना. केळ काडना. कळ्ळें, पूण थोडे बोडे कितें आमचे सारके सगळे आसना न्ही. तो थोडे बोडे आशिल्ले ना रे आसूं पाड पूण आमकां ती भानगड नाका, हांगसरले गेल्ले बरे, कळ्ळें, अशें करून तांणी VRS दिली. तांकां कसलोच मॅलिफायड इंटेन्शन नाशिल्लें. तांणी केन्ना थोड्यांनी म्हणजे एक बरो रिसोर्स जो आसा स्टेटी खातीर गेले खरो ते आमी लूज केले म्हणटा तुमी ह्या सगळ्या खतखत्यान भितर. गेले आनी अजून सुद्दां आमचे कडेन बरो रिसोर्स आसा ना न्ही. कळ्ळें, बरे इंजिनियर अजून आसात. तांकां योग्य वेळार टॅप करपाक जाय, पूण तांकां टॅप जायनात. कळ्ळें, जे तुका कित्याचेरूय सायन मारपी आसात ते सकयल डिव्हिजनान आसतात, कितें आसतात. आज परिस्थिती तुमी पळयल्यात आमच्या हायवेचीच. आज हायवे तुमी पळयात आमचो आज रायट फ्रॉम पत्रादेवी टू हांगा जुवारी ब्रीज पर्यंत कितें परिस्थिती. गाडी चलोवंक शकता तूं ताजेर ना. यू गो टू बेळगांव, खानापूर टू बेळगांव वच, करेक्ट. तूं डॅशबोर्डाचेर उदकाचो ग्लास दवर, हालताले पळय. बरोबर. आनी आमी हांगा कॉन्क्रीट म्हणून रस्ते केले आनी हे केले सगळे पॅचेस. आमी हायली इंटेलिजंट आनी हे ते म्हणटा, पूण परिस्थिती पळय आमची आनी तांची. मुद्दम वचून पळय दाखय. हांव कोणाकूय सांगता नाही आनी आमी सांगपाक गरज ना सर. स्वता जेन्ना तुमी सांगता तेन्ना आमी आनी वेगळे सांगपाची गरज ना. जेन्ना आमी काम करताले पळय न्ही, आमचे जे बॉस आशिल्ले पळय न्ही, मात वांकडे करूं दिसनाशिल्ले, तापयताले आमकां. कळ्ळें, म्हणजे आमकां तातूंत एक वायट दिसनाशिल्लें की तातूंतल्यान आमी खूब शिकपाक मेळटालें. कळ्ळें, हांव जुवारी ब्रिजाचेर आशिल्लो रिहॅबिलिटेशन. इट वॉज द फर्स्ट ब्रिज इन इंडिया टू बी रिहॅबिलिटेड आनी फुल्ली लोड टेस्टिंग आनी इंस्ट्रुमेंटेशन करून. म्हजो CE जो आशिल्लो SC आशिल्लो उमेश नायक म्हणून, ताका फोन केलो म्हणजे इमिजिएटली येतालो. कळ्ळें, कितें सो ती एक शिस्त आसताली, प्रामाणीकपणां आसतालो. उमेद दिसताले. आमी रातचे लोकांक त्रास जावं जायना म्हणून आमी रातचे 10:30 चालू करताले आनी सकाळीं 5 पर्यंत आमचें स्ट्रेसींग चलतालें. तोय आसतालो आमचे. बरोबर. सर, सरान जी सांगल्या परिस्थिती, मी सरान ते प्रत्यक्षात अनुभव घेतिल्ल्यो ह्यो गजाली. आमी उलोवण्यापेक्षा सर जे कितें सांगता तेका चड वेटेज आसा. ताणें फेस केला सर. सांगपाक खूब आसा ना न्ही, पूण परिस्थिती आमकां 3 दीस लागतले हांगा सगळे. तर उलयत रावले आमी जाल्यार व्हडले व्हडले ग्रंथ आसात. सर, तुमी एक बरो मुद्दो हे केलो की जे लोक एक्सटेन्शनाचेर आसात तांचो वापर हो वायट गजालीं खातीरूच सरकारान केला. सो ही एक सत्य परिस्थिती, तुमी हे स्वता अणभवला. दुसरे वटेन आमचो एम्प्लॉयमेंट रेट जो आसा तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट तो वाडत आसा स्टेटीन भितर. सो हें एक ताचें कारण, कित्याक भुरगे आमचे नर्वस जातात, भुरगे पळयतात बाबा कितें चल्लां गोंयान भितर तें. आनी हें केन्नाच्यान हो ट्रेंड चालू जालो गोंयान हो एक्सटेन्शनांचो पळय हो. आनी हेका जबाबदार कोण? ना, एक्सटेन्शनाचो हे म्हणजे पळय लक्ष्मीकांत पार्सेकर पळय चीफ मिनिस्टर आसलो, तेका एक फावट हांव मेवलो आनी ताका हांवें सांगलें. तो ताणें म्हाका एकूच कितें सांगलें जाणा, हे मरे बिकारडे म्हणूंक लागलो. बिकारडे लोक हे आमचे कडेन येता म्हणूंक लागलो फायली घेवन हें करपाक. हें आयज कॅमेरा फुडें सांगता हांव आनी तूं तशेंच आंदोलन चालू दवरा म्हणूंक लागलो. हें तुमकां CM सांगतालो CMन म्हाका जेन्ना तुमी आंदोलनां करताले. चालू दवर हे बिकारड्यांक म्हणूंक लागलो. हेच फाव लॉस अशीच लॉस करूंक जाय म्हणूंक लागलो. हे आमचे कडेन फायली घेवन येता म्हणूंक लागलो. पूण तेणें कितें केलें, एक बरें केलें तेणें, तुमकां लॉस सोंसूंक जातली मरे म्हणूंक लागलो. इवन विजय सरदेसाय तेणें म्हाका सांगलें तुका खबर आसतलें, हांव थोडो तेंप जेन्ना हांवें वॉलंटरी रिटायरमेंट घेतलो तेन्ना हांव थोडो तेंप 1 वर्साक सुमार हांव गोवा फॉरवर्डान आसलो.
तेन्ना विजय सरदेसायन म्हाका पर्सनली सांगलां, आपल्याच्या फुड्यान लोक येताले म्हणूंक लागले हे मागपाक एक्सटेंशनां, तुका लॉस सोसूंक जातली मरे. म्हणजे जेन्ना पळय एसोसिएशन लॉस कोत्ताली हेका, तेन्ना ऑफिसर खंय तरी लॉसताले. वय तो पाड पडलो, नाजारे थांबतालो, पिसो तो म्हणटालो. पिसो म्हटल्यार सो तेणे भंय म्हाका आसतालो. म्हाजो भंय आसतालो. पण आतां ती भंय कोणाचीच सो ना. कितें असोसिएशन तुमचें कितें करता आतां? आतांचें हांव कितें नकळत, पण तेणी करूंक जाय, येवंक जाय ते. हम्म. येवंक जाय, हेजेर येवंकूच जाय, नाजाल्यार जावचें ना. कित्याक आनीकूय आतां उत्तम पार्सेकाराचें आनीक एक हांव आयकलां, ताची एक व्हेहिकल आसली, हायकोर्टान खंय तो थोडे सामन्सांक कित्याक लागून वचोंक ना, आयकल्यो खबरो ह्यो, सामन्सांक लागून तो एपियर जावंक ना. प्लस हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें तेजी व्हेहिकल आहा पळय ती पर्सनल यूज करता पळय ती व्हेहिकल अटॅच करची म्हणून. ताणें सांगलें आपूण पर्सनल व्हेहिकल यूज करता म्हणून. तेन्ना जायकाची एक व्हेहिकल, गव्हर्मेंट व्हेहिकल इनोवा GS07G 7766 ह्या नंबराची, ही अटॅच करून आयज ते हायकोर्टाची ती पळय रजिस्ट्री आसली ओल्ड हायकोर्टाची आल्तीन, तेजेर तिंगा वाली चोडटा आतां. काबार जाली ती सामकी. न्यू व्हेहिकल, तशें न्ही, म्हणजे गव्हर्नमेंटाची गाडी, कर्मा. याची पर्सनल अशी नाही, म्हणून ती 2016 तो आतां पळय चीफ इंजिनियर म्हूण आहा. हितून कसली कर्मा म्हूण आहा म्हूण कोण जाणा. आनी अशें म्हणटा की तोते की जान कितें चोच में है म्हणटा. हांवें आयकलां ते प्रमाणे उत्तम पार्सेकाराची जान आसमास आनी बाकिया म्हूण हे 2 कॉन्ट्रॅक्टरांचेर आहा. थावजंड्स ऑफ क्रोर्स खंय कितें जाल्यार घडटलें. कालूच कोणे तरी एकल्यान कंप्लेन केल्या, एकले बायलेन, लक्ष्मी कितें तरी नांव तिचें, लता देसाय. लता देसाय. म्हणटच असले हें कोत्ता पळय, ह्यो भानगडी जाता पळय, त्यो असले एक्सटेंशन दिल्यार तेंकडच्यानूच जाता. आणि तुम्ही म्हणटा तशें ती गव्हर्मेंटाचो पयसो, ती गाडी थंय तुमी म्हणटा तशी बरी कुसली. बरी गाडी Hardly कुसली म्हाका न्हू. दिसता 40,000 बी सो हे आमकां दोळ्यांनी दिसता ते आमी उलयता, अश्यो कितल्योश्यो गजाली आसतल्यो ज्यो लोकांक खबर ना. खबर ना. लोक बाबडे पूण सरकारी भितरल्या म्हणटा आनी ओगी भितर. रावतात. कळ्ळें? सरकारी म्हणटा आनी ओगी रावतात. सो सर, तुम्ही सगळें मांडलें कितें चल्लां तें, तुमीय सांगलें, बट तुमी एक होप तरी गोंयकारांक दिला, कित्याक तुमी थंय CE म्हणून आशिल्ले. सो तुमी म्हणटा की अजुनूय PWDन बरे लोक आसा. खूब खूब बरे लोक आसात. सो ताका सरकारान खंय तरी तांकां नर्चर करपा जाय, तांचो टॅलंटाचो वापर करून घेवपाक वापर जाय. करपाक जाय. फक्त कितें आसा, हांगसर कितें आसा, थोडे लोक मेजावयले केळें काडून फिर्याद जोडटा म्हणटा पळय न्ही, तशें आज जी हायवे आसा पळय न्ही, ती आमची वेरेकार म्हणून, विजय वेरेकार म्हणून, ही वॉज अ मास्टर मायंड. कळ्ळें? तो आनी ताजी टीम आशिल्ली बाकीची, लक्ष्मीकांत नायक, देसाय आनी अशें तांणी दिल्लीक म्हयनो रावून, आनी तेन्ना सपोर्ट ऑफ भाई आशिल्लो, थंय म्हयनो रावून तांच्या घरा कडेन फॅमिलीचो प्रॉब्लेम आसतालो, तरी पूण ते बाबडे थंय रावताले आनी तांणी तें करून हाडलें. पूण तांणी केन्नाच अशें फुडें आयलें ना तें की आमी केलें, हें केलें म्हणून. कळ्ळें? ही हायवे जेन्ना पयली आयिल्ली तेन्ना हांवें केल्ली वीथ इन कन्सल्टन्सी वीथ विल्बर स्मीथ. जेन्ना चर्चिल आलेमांव आशिल्लो तेन्ना हांव गेल्लो दिल्लीक, चर्चिलान म्हाका व्हेल्लो तेन्ना कमलनाथा कडेन. तेन्ना तांणी 60 मिटर एक्वायर कर म्हणलेली. आमी तेन्ना सांगलें, हांवें एक्सप्लेन केलें की हांव आशिल्लो, आमचो चीफ इंजिनियर चिमुलकार, वाच्या सुंदर आशिल्लो आनी सेक्रेटरी आशिल्लो. कळ्ळें? आनी चर्चिल साहेब, आमी सगळे वचून कमलनाथाक मेळिल्ले आनी कमलनाथा कडेन आमी म्हाका ताणें सांगलें, चर्चिलान तुका एक्सप्लेन कर आमचें. हांवें ताका एक्सप्लेन केल्लें आमची टोपोग्राफी सगळी, आनी आमची 800 स्क्वेअर किलोमिटर आमकां आसा, तातूंत आमची खजानी कितली गेली, दोंगर कितले गेले, मायनींग कितली गेली, CR कितली गेली, आनी आमी म्हणलें हॅबिटेशन कितल्याक आसा, आनी वो 60 मिटर गेल्यार एवरीथींग वील बी वायप्ड अप. कळ्ळें? ही हॅज एग्रीड, ते मेंबर्स म्हूण आसता नॅशनल, आनी थंयच तांणी सांगलें गोंयची आमी 45 करता आनी रेड्यूस केली. चिंचिणीची आसा ती आमगे 35 केल्ली. कळ्ळें? चिंचिणी. सो अशा पद्दतीन पयलीं कामां जातालीं. कळ्ळें? आतां हेतून पॉलिटिशनांचो कितलो रोल आसता सर? तुमी चर्चिलाचें नांव घेतलें, तुमी PWD इतलीं वर्सां आशिल्ले. न्ही, चर्चिल म्हणटा असो एक रसायन तें, ताका तूं सारकें खरें सांगीत न्ही की ताका सारकें पडटालें. केन्नाच ताणें म्हाका, आमची वाद सुद्दां जातालो, कोणी मिनिस्टर म्हणगे आमचो वाद जाता, पूण ताका दिसतालें की हांव सांगता, आमी केन्नाच ताका वायट हें सांगलें ना. म्हणजे ताका पटोवन दिलें जाल्यार तो पटोवन एग्री दिलें, जातालो. हें अमकें जावपा जाय म्हणून. तो मागीर बाकीच्यांचें कन्सल्ट घेवन, पूण आमी जें सांगलें ताका एग्री जातालो तो, ना न्ही. सो सर, एज अ क्लोजींग रिमार्क म्हणून हेका आतां सॉल्युशन कितें, सरकारान कितें करपाक जाय, सरकारान कशे पद्दतीन वचपाक जाय, काय सरकारा कडेन ही इच्छा शक्तीच ना कितें करपाची, आनी असल्या लोकांक हाती कडेन धरूनच सरकार म्हणया आमी राजकारणी म्हणया तेंचे फावता आनी आपले ते फावोन घेतात अशी परिस्थिती आसा. पळय, म्हाका जाल्यार दिसता कितें जाणा, एक्सटेंशनां ही दिवंक जाय. कोणाक दिवंक जाय?
जो कोण एक सायंटिस्ट कसले हेजेर रिसर्च करता हम्म. आनी तेजी रिसर्च कन्क्लुडींग हेजेर येयल्या हम्म. आनी तो कितें समाजाक बरें करूंक शकता तेका एक 2 म्हयने 5 म्हयने दिवंक 6 म्हयने शकता. दी तूं अंटील दॅट रिसर्च इज कम्प्लिटेड. ओ एक सोल्जर जो गेराक गेला वॉर झोनान आहा तो सारकें आनी तो जरी तर आयज रिटायर जाता यू कॅनॉट टेल हिम टू कम बॅक. सारकें His things should be naturally extended until the war gets over. करेक्ट. मागीर एक टीचर आतां रिटायर सर्वीस करता तेन्ना ती भुरग्यांचेर एक आपुलकी डिवेलप जाता. ती जरी तर रिटायर जाता सपोज इन द मंथ ऑफ ऑक्टोबर आनी जरी तर Exams. इयर काबार एकाडेमीक इयर काबार जाता एप्रिलान एप्रिल जाल्यार इट शूड बी कंटिन्यूड टील दॅट दॅट एकेडमिक इयर एकाडेमीक इयर. ओ एक ब्रीज कोणी जरी तर आतां अटल सेतू ब्रीज जालो थिंगा जरी तर एकलो इंजिनियर हें करतालो तेका सारकी खबर आसता तो कंप्लीट जायसर दिवपाचो. ओ एक डॅम बिल्ड करता तो डॅम कंप्लीट जायसर तेका एक्सटेंशन ना जाल्यार each and every extension has to be stopped because it is a virus. It is killing the future of unemployed youth of the Goa. Correct. And also they got demoralized करता जे कोण in the line of promotion हा पळय तेंका demoralize करता. कशें सर्वीस करतले ते सारकें. सो तुमी कितें सांगतले? म्हाका म्हणजे एक्सटेंशन ताणें सांगलें तशें बरोबर आसा सारकें, हय. कित्याक हांव एक्सटेंशनाचे उलय म्हाकाय 1 वर्स एक्सटेंशन मेळ्ळां कळ्ळें. तेन्ना तो म्हणटा तशें जे आमचे कडेन थोडे इंजिनियर आसा पळय न्ही खरे इंटेलिजंट आसात तांकां सपोज तांची आमकां यूज करपा जाय इंटेलिजन्सी जाल्यार वी कॅन कन्सिडर देयर एक्सटेंशन कळ्ळें. दुसरें म्हणजे रिपिटेड एक्सटेंशन दिवं जायना कित्याक बाकीच्या फाटल्यांतल्यान खूब अन्याय जाता आनी फ्रस्ट्रेशन येता. फ्रस्ट्रेशन येता. बरोबर. तुम्ही सांगले न्ही कितलेशेच जाण सोडून गेले VRS घेतली म्हणून. 5 बरे लोक. बरे इंटेलिजंट आनी तांचे कडेन आनी हो स्टेटीक लॉज न्ही. कॅरियराचेर केन्नाच दाग ना. दाग म्हणतो बरोबर. कळ्ळें. ते सोडून गेले. बरोबर. खंयचेच ऑल ओव्हर इंडिया तुमी काड डिपार्टमेंट खंयचेच अशें सोडून गेलेले दाखय म्हाका आनी शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम जस्ट एक ह्याच टेन्युरा ह्याच मनशाच्या टेन्युराक म्हणटा तुमी. सो ह्याच नोटाचेर आमी थांबता. नाजारेत सर आसूं किंवा नेवरेकार सर आसूं दोगांनी आमकां कितें चल्लां कितें परिस्थिती आसा ती दाखयली. आमी ती लोकां मुखारूय हाडली कारण तें कळपा जाय लोकांक कितें चल्लां तें आनी सरकारानूय हाजेर खंय तरी दोळे उगडपा जाय. आमी म्हणटा की बरें प्रशासन दितलें आनी हें दितलें म्हणून जर अशीं एक्सटेंशनां मेळपा लागलीं अशें जर सगळी वाताहात जावपा लागली जाल्यार बरें प्रशासन आमी लोकां पर्यंत खऱ्यांनीच पावपा शकतले काय त्यो फक्त तोंडाच्यो बडायोच थारतल्यो हाजेर सरकारानूय विचार करपा जाय आनी हाजे फुडें हो विशय जो आसा तो गांभिर्यान सिरियसली घेवन तो हाताळपा जाय. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. देव The Voice for Goy.